मोगाचे न्हू हांव कथोलीक सभा निरोडे गटाक असो जिणी सदो जावन आसा। हांव लडाखांतल्या उमिंगला म्हणल्या जाग्यार बायकार येवन पावला आनी ह्या जाग्याची उंचाय जावन आसा 19,026 फीट। म्हज्या हातांत आसा कथोलीक सभेचो बावटो। हांव हांगासर उबारतेत आसा। ह्या उंचायेचो मान करूंक हांव आशेतां। आमचे गुवळी बाब अदीक मनादीक दोतोर पिटर पाऊल सल्डाना आनी तशेंच आमचे मंगळूर कथोलीक सभेचो अध्यक्ष ऑल्विन डिसोजा आनी घटकांतल्या सर अध्यक्षा आनी सांद्यांक हो उंचायेचो मान करूंक आशेतां। देव बरें करूं।